नमस्कार. आमी आसा बेतोडा विलेज पंचायत. हांगा एक इश्यू आशिल्लो जो आमी ऑलमोस्ट एक 4 वर्सां फॉलोअप करता. तो इश्यू म्हटल्यार जे गव्हर्मेंट हायस्कूल आसा हांगा बेतोड्या आनी जी ओल्ड बिल्डींग आशिल्ली, जेन्ना आमकां कळ्ळें हांगचे लोकल्स विलेजर्स तशें आमी हांगा विजीट दिले जाल्यार हांगा जी ओल्ड बिल्डींग आमच्या फाटल्यान दिसता ती डेंजरस कंडिशनां आशिल्ली. जावं ती भितर झाड वाडलेली, जावं जे नळे आशिल्ले पडपा आशिल्ले आनी बिल्डींग सारकी व्हेरी पुअर कंडिशनां आशिल्ली. तेजे नंतर आमचो बाब प्रेजिडेंट मनोज परब येयलो. तेजी विजीट आशिल्ली शिरोडा मतदारसंघात. तेणें येवन पळयलें हांगा. तेजे नंतर बाब आमचो विरेश बोरकर जो MLA आसा तो आयलो, तेणें पळयलें. आनी तेजे नंतर मागीर हो फॉलोअप कंटिन्यू चालू आशिल्लो. इवन आमचो बाब प्रज्योत आसा, प्रदीप आसा, हेय जे बाकीचे गांवचे जेन्ना हांगा ग्रामसभेत ते फॉलोअप करीत आशिल्ले की बाबा हेजी बिल्डिंगेची कितें केन्ना मोडपाक घेतले, जाल्यार फायनली एक गूड मेसेज म्हणल्यार ती आतां मोडपाक घेतल्या. आनी जेन्ना तसोच आमचो आमदार विरेश बोरकर गांवच्या लोकांक घेवन जे एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक गेलो, थंयचे लोकांक थंयचे जे कन्सर्न हेका ऑफिसर आसा तांकां मेळ्ळे आनी तेंचे कडल्यान घेतलें की बाबा अमके दिसा हेजेर ते काम करतले म्हणून. इवन बिल्डिंग्सां गेलो तांकां घेवन, जे हांगचे लोकल्स आसा विलेजर्सांक घेवन गेलो आनी फायनली एक बरें दिसलें की आतां तेजें काम मोडपाक घेतलें आसा. आनी बाकीचे डिटेल्स जे आमचो बाब प्रज्योत आसा ते सांगतलो ग्रामसभेक कशें तेणी कंटिन्यू फॉलोअप घेताले, जाल्यार हेजे जे कितें बाकीचे हे आसा ते तुमकां प्रज्योत सांगतलो. तर ही रेझोल्यूशन कॉपी तुम्ही पळोवंक शकता. ही बेतोडा निरंकल कोंचेकोडा ह्या पंचायतीची रेझोल्यूशन कॉपी आमी 2022तल्यान म्हणटा तशें कंटिन्युअस 4 वर्सां जाली कंटिन्युअस आमी रेझोल्यूशन घेवन तेजे नंतर कंटिन्युअस रिमायंडर धाडलेले आसा. जावं एज्युकेशन डिपार्टमेंट जावं बिल्डिंग्स डिपार्टमेंट, तशें तुमी हेजेर पळोवंक शकता. एज्युकेशन डिपार्टमेंट कॉपी टू एज्युकेशन डिपार्टमेंट आसा, कॉपी टू बिल्डिंग्स PWD, जावं सुभाष शिरोडकर जो MLA आसा हे मतदारसंघाचो, सगळ्यांक आमी ही वारंवार ही रिमायंडर धाडलेले आसा. पूण 4 वर्सां लागलीं हें काम जावपा खातीर. अशा परिस्थितीन हें स्कूल आशिल्लें की एक वटेन दारां उक्ती आशिल्ली, भितर वचपाक एक्सेस आशिल्लो. भुरगीं केन्नाय जेन्ना इंटरवल आसता तेन्ना भितर भोंवतालीं भुरगीं, जावं हे स्कुलाचे वॉल ते पडपाचे परिस्थितीचेर आशिल्ल्यो. हेजे पयलीं हांगासर मनोज परब जावं विरेश बोरकार दोगी येवन ही सायट सुद्दां विजीट करून गेल्या. तशेंच हो विशय सुद्दां विरेश बोरकारान फुडें मांडलेलो. आनी खूब बिकट परिस्थिती म्हणटा तशी बिल्डींग आशिल्ली. सो आमी 4 वर्सां फायट केली म्हणटा तशी, कारण की वारंवार आमी प्रत्येक ग्रामसभेक हेजो रिमायंडर ह्या डिपार्टमेंटाक जो आमदाराक धाडलो. पूण सांगपाची गजाल म्हणल्यार अशी की जो आमदार आसा शिरोडा मतदारसंघाचो सुभाष शिरोडकर निर्लज्ज म्हणटा हांव. कारण की 4 वर्सां तुका लागता एक भुरग्याच्या तुमी लायफा वांगडा खेळ्या अशें म्हणटा हांव. कारण की 4 वर्सां तुमकां लागलीं हे कामां ही सरकाराक ही कामां करून हाडपा खातीर. आमी कंटिन्युअस फॉलोअप घेवन सुद्दां आमी विरेश बोरकार घेवन एज्युकेशन डायरेक्टरा कडेन गेल्ले, जावं आमी तशेंच आमचे PTA मेंबर्स जे आसा, जावं अनिल च्यारी, जावं राजू सालकर, तशेंच अंकुश कुंकळकार, हे सगळे आमी खुबशे जाण वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटान पावटी मारून मारून हे आयज हें काम डेमोलिशनाचें 4 दीस पयलीं सुरू जाल्लें आसा. सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा हांव, आमचे वांगडी आशिल्ले तशेंच जे PTA मेंबर्स. कारण की हे अशीच जर ही बिल्डींग उरलेली जाल्यार केन्ना खंय कोणाचेर नळो पडों शकतालो, जावं लाकडाचे कुडके जे सगळे मोडलेले आशिल्ले. एक तर क्लासरूम असो आशिल्लो जेका वयर छप्परूच नाशिल्लें, पडोन सगळें सोंपलेलें. तरी आसतना सरकाराचें दुर्लक्ष आशिल्लें ह्या बिल्डिंगेचेर. तर हें काम सद्या कंप्लीट आतां चालू आसा. सो ते मेन म्हणल्यार जो आमचो आमदार आसा बाब विरेश बोरकर, तुका देव बरें करूं म्हणटा. तसोच बाब आमचो प्रेजिडेंट बाब मनोज परब आनी जे हांगचे PTA मेंबर्स हे सगळ्यांचो फुडाकार घेवन, जे लोकल्स विलेजर्स आसा सगळ्यांचो फुडाकार घेवन आयज हे फायनली हें डेमोलिशन चालू जाल्लें आसा. सगळ्यांक थँक्यू.